नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचे स्वागत आसा. गोंयान आज भुतानी प्रोजेक्टाच्या नांवान मोठो बोवाळ चल्लेलो आसा आनी अशा पद्दतीचो बोवाळ चल्ला की भुतानी प्रोजेक्ट हो इल्लिगली आमच्या माथ्यार मारलो वयता. लोकल पंचायत बॉडी आसा पळय ती आमचे आयकून घेवपाक तयार ना, सरकार आमचे आयकून घेवपाक तयार ना, पुलीस आमचे आयकून घेवपाक तयार ना. अशा प्रकारची भुमिका थंयसर लोकांची आसा. लोकांची आंदोलनां जालीं, थंय लोक रस्त्यार येयले, थंय आजुनूय लोकांचो विरोध आहा पळय तो चालू आसा. आयज आमच्या बरोबर ह्या भुतानी प्रोजेक्टाच्या विरोधातलो एक म्हत्वाचो घटक ते म्हणजे तुळशीदास नायक बाब आणि ते सांकवाळ पंचायतीचे पंच सदस्य आसात. आणि आज पर्यंत आपल्या पद्दतीन तांच्यांनी सगळ्या प्रकारचो विरोध केल्लो आसा. डायरेक्टरेट ऑफ पंचायती कडेन तांच्यांनी विरोधा संदर्भातले कंप्लेंट लेटरूय दिल्लें आसा. अशे बाब तुळशीदास नायक आमच्या बरोबर आसात. तुळशीदास बाब तुमचें स्वागत आसा. धन्यवाद. एक सांगात म्हाका, भुतानी प्रोजेक्ट आसा पळय हो नेमको प्रकार कितें आनी हेका इतको विरोध जावपाचें कारण कितें थंयसर? सगळ्यान पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा म्हाका संदी दिल्या बद्दल. आनी लोकां पर्यंत जो मुद्दो आसा सांकवाळचो, सांकवाळकारांचेर, मूळ गांवकारांचेर थंय कसो अन्याय आनी अत्याचार जावपाचो आसा तें लोकां पर्यंत मांडपा खातीर संदी दिल्या बद्दल हांव धन्यवाद म्हणटा. आतां भुतानी हांव पंचायत सदस्य आसा थंय तुळशीदास नायक पळय कशें योगायोग जुळोवन येयला. 1 वर्सा पयलीं आजच्याच दिसाक पंचायतीन फायल येयल्ली भुतानीची. आनी भुतानीची फायल ही पणजेच्यान येयल्ली, पणजे मळा. तेंचे एड्रेस आशिल्लो पणजे मळा. भुतानीचें आमकां एप्लिकेशन येयल्लें फॉर कन्स्ट्रक्शन लायसन. आनीक म्हाका सेक्रेटरी म्हणून थंय एकटो ग्रामसेवक आसा जेका वयल्यान प्रेशराचेर थंय बसयला असली कामां करपाक. आनी तो सेक्रेटरीचें काम तो करता. हय, इलिगली तो बसला. ताका ऑर्डर डायरेक्टराचे आसा ग्रामसेवक, पूण तो त्या कॅबिनान बसून सेक्रेटरीच्या तो इलिगलिटीज करता. म्हाका आपोवन व्हेलो आनीक म्हाका म्हणपाक लागलो ती अमकी एक फायल येयल्या भुतानी म्हणून आनी ती गांवांत चलची ना म्हणपाक. म्हाका म्हणलें हो बरें उलयता, गांवांत चलची ना, मागीर तुमी म्हणपाक लागलो कितें तरी करपाक जाय हेजेर. आनी म्हाका विश्वास आसा म्हणपाक लागलो तूं कितें तरी करतलो. म्हणटरी हांवें आमच्या गांवांत तें सांगलें. आनीक आरे फायल येयल्या आनी ती 20 तारखेर मिटींग आशिल्ली फाल्यां. आनी ते मिटिंगेक एनी आदारांक ते घालपा आशिल्लें म्हणपालो. पूण आतां हो ऑरविल क्लिंटन वालीस ग्रामसेवक घालपा आसा तूं मातसो बोवाळ कर म्हणपालो. म्हणटरी गांवांत पळयात कशें आसा, आमी गांवकार लोक मूळ साकून आमी गांवांत रावतात. त्या दोंगरार आमी आमचें पोट भरता. काजू, आंबे, मागीर भिण्णां, काण्णां, चुन्नां हें सगळें आमचें तें. हांव ग्रॅज्युएट आतां, म्हाजें शिक्षण सुद्दां त्या दोंगरारच जाल्लें आसा. सगळें पिड्यान पिड्या तुमचें आमी थंयच्यानच येयला. म्हणटरी ते काजूचेर, त्या जनावरांचेर आमचो मातसो हें आसा. ते माकड जावं मोर जावं जणू काय ते आमकां वळखतात, आमचे तेंचे परिचय आसा. 720 म्हणपालो फ्लॅट येवपा आसा आनी बंगले, आनी हें नश्ट जातलें दोंगर आनी तो स्लोप. म्हणटरी हांवें लोकां कडेन मिटींग घेतली थंयच्या. आनी आमचे लोक कितले आसात, 550-600 वोटर त्या वाड्या वयले. आनीक 720 म्हणल्यार 700 धर इंटू 3 करीत जाल्यार 2000. सो आमची डेमोग्राफी गेली खंय, आमी आवट नंबर जाले. म्हणल्यार त्या उद्देशान आमी मातसो त्या दिसा पंचायतीन वचून विचारलें. मिटिंगे दिसा लोक येयले 20 तारखेर आनी ती फायल तेणी डिफर केली. एनी अदरां घालपा आशिल्ली, जी इलिगली घालपा जायना इलिगल घातल्यार. नेक्स्ट मिटींग केन्ना आशिल्ली 11 मार्च 2024. 11 मार्चाक लोकांनी आवाज केलो, लोक येयले आनी आमी 4 पंच 11तले त्या दिसा आशिल्ले. सरपंच येवना म्हणून ती कितें आमची सांकवाळ पंचायत जी पळय आसा ती लेडीज रिजर्व आसा 5 वर्सां खातीर. रोहिणी तोरस्कर म्हणून आमची सरपंच आसा. हे एक्टींग सरपंच म्हणून जाता, डेप्युटी सरपंच जाता. तेन्ना तो गिरीश पिल्ले आशिल्लो, आतां डेरेक वालीस आसा. एक्टींग सरपंच दुसरो जाता. एक्टींग सरपंच म्हणून पंचायत राजान खंयच ना, डेप्युटी सरपंच फक्त तो तुमकां लागता सांकवाळ पंचायत. एक्टींगच हो एक्टींग करता थंय रावन. आनीक तो गिरीश पिल्ले त्या दिसा बसलो. ती ना म्हणटरी आमी जाले 10 जाण जाले. 5 जाण हे आशिल्ले सपोर्टींग म्हळ्यार रुलींग आनी आमी 4 जाण विरोधान आशिल्ले.
4 जाण विरोधान. म्हणजे तितूंतलो 2 नंबर वॉर्डाचो डेरिक वालीस आतां डेप्युटी सरपंच आसा तो मला अशें दाखयलें आनी भायर गेलो. तो पॉयंट येतरी खंयचो भुतानीचो 11 तारखेर. ना ना तो रुलिंगान अजुनूय तो रुलिंगान आसा. तो अशें दाखयलो आनी भायर गेलो. कोणाक सिटींग चॅराक आमचो गिरीश पिल्लेक तो चॅरपर्सन. म्हणटकीर आमी म्हणलें 9 जाण हॉलान आनी तो 1 वर ताका इतलें हें जालें 1 वर. म्हणटकीर हेणें कितें सेटींग केलें तें लोकांक सगळें खबर आहा. 1 वर्स जालें न्हू. म्हणटकीर उरले आमी कितले 9 जाण. 1 सिटींग आनी 4-4 2 म्हणजे 4 फॉर आनी 4 ओपोज. आतां हे ग्रामसेवकाक तें खबर ना. हो सेक्रेटरी न्हू ग्रामसेवक. तेणें वोटिंगां घालपाक जाय आशिल्लें तें. तेणें वोटिंगां घालना तें डायरेक्ट पास केलें 5 वर्सीस 4 अशें प्रोसिजरच तसो बरयलो. 5 वर्सीस 4 जायना. तें आतां कोर्टान आमी काडटले. आतां ते PIL ऑनरेबल हायकोर्टान जाल्लें आसा तेजेर हांव येतलो. म्हणटकीर 5 वर्सीस 4 केले आनी तें पास केलें. आमी आमचें ऑब्जेक्शन घातलें 4 जाणांनी. आमी सांगलें तांकां एनवायरमेंट क्लियरन्स ना. ताका रस्तो फक्त आसा तो 3.5 मिटर. ताका मिनिमम रस्तो जाय 10 मिटर. ताका फॉरेस्टाची NOC ना. ताका फायराची NOC ना. मेन म्हणल्यार उदकाची PWD कडल्यान तांकां वॉटर अवेलेबिलिटी प्रोविजनल हें जाय NOC जाय ती ना. कितें तांकां आमची थंय विमानतळ लागीं दाबोलेचें. ताका फ्लायींग ऑफिसर फ्लॅग ऑफिसर आसा पळय तेजे कडल्यान NOC जाय. अशें साबार सारकें कितल्यो हांव तुका कितले तरी सांगूंक शकता. तांकां फक्त मेळ्ळा ती टॅक्निकल क्लियरन्स फ्रॉम PDA. हे एकच बेजाचेर आनी तेणी कंडिशन घातला टॅक्निकल क्लियरन्सान. तेणी हे सगळे कंडिशन घातल्या. प्रायर टू इश्युअन्स ऑफ द कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दे हॅव टू कॉम्प्लाय विथ दीस म्हणून दिवपाक जाय. पंचायती कडल्यान खंयचे लायसन आसा तांच्या कडल्यान? पंचायती कडल्यान फक्त कन्स्ट्रक्शन लायसन तांकां त्या दिसा 11 तारखेरच पळय. आतां मजा तुका हांव पयलीं स्टार्टींग घालें तें एप्लिकेशन खंयच्यान येयलां मळांतल्यान. मळा पणजे मळा. आनी त्याच दिसा 11 तारखेर आमची मिटींग जवळ जवळ 1-1:30 सोंपल्या. आनी आमी इन्स्पेक्शन कार्ड म्हणून सांगलां कोणाक चॅरपर्सनाक. आमी उलयता चॅरपर्सना कडेन गिरीश पिल्ले इन्स्पेक्शन कार्ड आनी हे सगळे कॉम्प्लाय कर मागीर इश्यू कर म्हणून. बरें म्हणपा लागलो. आनी मागीर आमकां दुसरे दीस कळ्ळें की त्याच दिसा लायसन इश्यू केलें. लायसन किंवा खंयचेंय परमिशन दिता तें केन्ना इश्यू जाता नेक्स्ट मिटिंगेक कन्फर्मेशन जावपाक जाय. बाबा आमी हें खरेंच उलयल्लें आनी कन्फर्मेशन जावन तें एप्रूव जावपाक जाय टू रीड एंड कन्फर्म द मिटींग मिनिट्स ऑफ द प्रिवियस मिटींग. हें जावन मागीर थंय सगळें इश्यू करपाक जाय. आमची कितली हाय लेवलाची पंचायत पळय. त्याच दिसा इश्यू केलें आनी इश्यू खंय गेलें नोयडा UP. नोयडा UP. म्हणटकीर हें ब्लेटंट करप्शन इश्यू करपी कोण हो ग्रामसेवक जेका सायनींग ऑथॉरिटीज ना. जो ग्रामसेवक इज नॉट क्वॉलिफायड एज अ VP सांगपाक सेक्रेटरी तो सायन मारून तांकां हें दिता. जो क्वॉलिफायड ना जो थंय बसूं शकना असो ग्रामसेवक येता आनी तुमचो गांव विकता. आतां म्हाका कळ्ळें 11 तारखेर 12 तारखेर कळ्ळें जेन्ना इश्यू केलें लायसन्स घेवन तो पळय म्हाका आपोवन हाडून 19 तारखेर आयच्या दिसा 1 वर्सा पयलीं म्हाका आपोवन तुमी ऑब्जेक्शन घाला म्हणून फायल येयलें म्हणटालो पळय. तो भाव वाडोवपाक तो आपली व्हॅल्यू वाडोवन म्हणल्यार जे पळय तेणी कितें सांगलेलें ते पळय तेणी आतां बोळ स्टार्ट केला. गांवचे लोक तांकां सगळ्यांक कितें तरी मागीर आमकां कळ्ळें की बाबा हो पळय ऑरविल क्लिंटन वालीस आशिल्लो आनी हे पळय रुलींग पंच मेंबर आनी डेप्युटी सरपंच गिरीश पिल्ले हे भाव वाडयताले म्हणून. सो अशी आमची हे पंचायतीन फंक्शन चल्लेलें आसा. आतां म्हाका एक सांगात हो पिल्ले आहा पळय तो तुमी नियुक्त केलो किंवा तुमी निवडून हाडलेलो मनीस? हय सांकवाळकारांनी. तो सांकवाळकारांचें आयकना. आतां पळय कशें आसा जो मनीस इंडियन तो कोणूय हांगा रावता गोंयांत रावता जावं खंयचे आमी पोटा खातीर दुसरे कडेन वयता ते इंडियन आसता. अशें आमचे दुमत ना इंडियन. पूण जो मनीस काळजान साना काळीज आसपाक जाय ताका. जो मनीस सांकवाळचे किंवा गोंयचे जो मनीस केरळा जल्मला आनी हांगा येवन धंदो करपा लागून हांगा अनैतीक सगळे धंदे चलयल्यात तो गोंय आनी तुजे सांकवाळचे ताका कित्याक पडला? तो पयसो कसो करपाचो तेंच पळयतलो न्हू. ताका पयशे हय पयशे जाय आनी ताका आशिर्वाद आसा तेंच्या बॉसाचो. तो रायट हँड लेफ्ट हँड सगळो आनी सगळे जगाक खबर आसा तो कोणाचो तो. आनी भुतानी प्रोजेक्टाक आज येदो व्हडलो विरोध जाता. त्यांच्या कडेन खंयच्याच प्रकारचे NOCs ना. तांकां परमिशन खंयचे फक्त केवळ एक कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आसा टॅक्निकल. दुसरी गजाल म्हाका एक सांगात आज ते पोलीस प्रोटेक्शनान तो सगळें काम करून घेता.
आनी सरकार ताका कांय करिना. डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत म्हणटा ते कांय करिना. मागीर म्हाका एक सांगात, सरकार तुमचें आयकना. आतां पळय, सरकार म्हणल्यार कितें जालां, आतां भुतानी हो आतां आमी म्हणटा कलियूग. कलियुगान सुद्दां भुतां आसतलीं म्हणून आमकां आतां प्रत्यय येता. कलियुगान एक्चुली आतां भुतां ते आशिल्ले तेन्ना तंत्र मंत्र यंत्र, आतां षडयंत्र. ह्या षडयंत्राच्या युगान हे भुतां आसतलीं म्हणून ही भुतांनी म्हणल्यार भुतां आमकां सागवाकाराची बसयल्या. पळय कशें आसा, आमी म्हणटाक भुतां पांय परते आसतात. हें आयकलां आमी, काय भुतां पळोवना, पूण ह्या युगान ना न्हू ती परते. हेंची सगळे परते मरे. परते म्हणल्यार कशें, तो ग्रॅज्युएशन दिलां ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन दिलां आनी तो आतां ABCD शिकपाक वयता. SSC आनी 12th आतां म्हणल्यार कितें, ताका जाय आशिल्लें एनवायरमेंट क्लियरन्स. पयलीं तो कोर्टान गेला पुलीस प्रोटेक्शन मागपाक. आतां हें लेटस्ट तेजे मदीं खूब गजाल जाल्ली आसा. तो पुलीस प्रोटेक्शन मागता कित्याक, सॉयल टेस्टिंग करपाक. सॉयल टेस्टिंग कोणा लागता, एनवायरमेंट. पुलीस कित्याक ताका भंय आसा, तो इलिगल आसा. तो इलिगल आसा म्हणटा पुलीस पळय बाउन्सरूय आसा थंय, आनी पुलीसच हे जे पळय आहा ते बाउन्सरांक घेवन ताका एक्सकॉर्ट करता बाउन्सरान. आनी थंय बाउन्सर दवरून ते सॉयल टेस्टिंग करता. आनी सॉयल टेस्टिंगा बरोबर ते थंय बोरवेल मारतात. बोरवेल इलिगल. आमी WRDक गांवच्या लोकांनी कंप्लेंट दिल्ली आसा, 15 दीस जाले यो आनी चॅक कर म्हणून. आतां थंय जवळ जवळ 10 बोरवेल चालू आसा तेंच्यो. बोरवेल तांकां उदक जाय न्हू. आतां म्हाका एक सांगात, ह्या संदर्भात भुतानीचो प्रोजेक्ट आसा पळय तो इल्लिगली थंय चालू आसा, त्या संदर्भात तुमी मुख्यमंत्र्याक बी कितें हें दिलें? हांव 15 जाणांचें डेलिगेशन घेवन लास्ट एप्रिलान गेल्लो. लास्ट एप्रील 10 म्हयने जाले. ऑनरेबल CMा कडेन गेल्लो आनीक म्हाका ताणें एश्युरन्स दिल्लें, पळय हे दोंगरार पळय येता तो गांव 15 लोक गेल्ले. तांकां सगळ्यांक सांगलेलें ताणें की गांवान हो बरोबर न्हू कितें, आनी तो येवपाक शकना. कित्याक पळय सडनली आमकां तो एक चमत्कार कसो. जंय आमी चप्पल घालून फिरणारे लोक गांवचे, सडनली तो प्रायवेट फॉरेस्ट आशिल्लो तो सिवान झोन जाला. आनी थंय आतां 10-15 मजली बिल्डिंग येतल्यो आनी अकस्मात थंय येदो व्हडलो आवाठ हें येतलो आनी सगळें सुदारणा जातली. ते आमकां डायजेस्ट जावपाचे सारकें न्हू. म्हणटरी आमी CM जालेले वो आमकां स्लोपाचेर तरी तो हाडनाका. आतां आमचे प्लॅटोचेर टाटा आसा, पुर्वांकरा आसा, MVR आसा, उमिया आसा, 10,000 फ्लॅट आसा. थंय तांकां 10 वर्सां ते 12 वर्सां रावता लोक तितून ऑक्युपन्सी घेवन, तांकां उदक ना. आनी हे लोक खंयचे उदकाचेर जगतले. मागीर CM म्हणपाक ना, आपूण तुमकां आश्वासन दिता की तो प्रोजेक्ट बंद जातलो. आनी म्हाका दिसता लास्ट ऑक्टोबर खंय तरी सप्टेंबर 20-22 तारखेर दोगांयनी स्टेटमेंट दिल्लो. आमचो ऑनरेबल CMानय दिल्लो स्टेटमेंट आनीक TCP मिनिस्टरान दिल्लें की आय विल डायरेक्ट TCP टू इश्यू देम शोकॉज नोटीस म्हणून. आनी त्या डायरेक्शनान तेणी शोकॉज नोटीसय इश्यू केल्ले. कोणाक? TCPन PDAक केल्लें, तूं तांकां भुतानीक शोकॉज नोटीस काड म्हणून. आनी लोकांनी प्रेशराचेर पंचायतीक सांगलेलें शोकॉज नोटीस काड. बरोबर सादारण 25 सप्टेंबराक शोकॉज नोटीसय काडले MPDAन वास्को शोकॉज नोटीस. आनी तेणी ताका रिप्लाय दिलें सादारण 4 तारखेर ऑक्टोबराचे. आनी पंचायतीन 25 तारखेर सप्टेंबराची मिटींग जाली आनी 30 तारखेर शोकॉज काडले. आनी आमकां 9 तारखेर तेंचे रिप्लाय येयले. रिप्लायन तेच जावन सांगता की आमचे कडेन परमिशन ना, आमचे कडेन आसा तें फक्त एक पंचायत कन्स्ट्रक्शन लायसन, आमचे कडेन आसा तें टॅक्निकल क्लियरन्स फ्रॉम MPDA आनी तिसरें आसा तें रेरा. आतां रेरा एनवायरमेंट क्लियरन्स ना, रस्त ना, तेंचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर कांय ना आनी रेरान तांकां दिल्लें आसा. म्हणटरी ह्यो 3 गोश्टी आसा सांगता की आमच्या कडेन कांय ना, कांयच ना. क्लियर कट तेणी रिप्लायन बरयल्लें आसा. आनी आयज आमचो ऑनरेबल CM आनी ऑनरेबल TCP मिनिस्टर जो सांगतालो सप्टेंबरान की आमी तेंचेर एक्शन घेतलें. 5 म्हयने जाले ओगे मूग घेवन गप्प आसा. बरें, परत तुमी गेल्ले तेंच्या कडेन? आमी तांकां लेटर धाडीत आसा. आनी कशें आसा, आतां कोर्टान गेला न्हू, 5 जाण गांवचे PIL फायल केल्ले आसा. आनी आतां कालच नोटीस सर्व जाल्या. एमेंडेड पेटिशन फायन जाला आनी तांकां सर्व जाला. सगळे जे पळय हे आसा तांकां सर्व जाला. आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल हायकोर्टाचे हियरींग 11 तारखेर आसा मार्चाचे. योगायोग पळय 11 तारखेर जे पंचायतीन तांकां मार्चाचे कन्स्ट्रक्शन लायसन इलिगल दिल्लें त्याच दिसा हियरींग आसा. एंड आय होप
कितें तरी आमचे सांकवाळकारां खातीर ऑनरेबल हायकोर्ट बरो न्यूज दितलो. भुतानान जी अलॉट केल्या पळय ती जागा सादारणपणे कितकी आहा, कितकी स्क्वेअर मीटर? जवळ जवळ 35,000 स्क्वेअर मीटर आसा. 35,000 स्क्वेअर मीटर 200 तेजो FAR 200%. म्हणजे जवळ जवळ 70,000 बिल्डअप एरिया जाली. आतां जेन्ना 70,000 आमी म्हणटात, इफ इट क्रॉसीस 25,000 जाल्यार ते सरकारान एक कायदो केल्लो आसा. PDA कडेन उरना, आमचे मर्मुगांव PDA कडेन जावं खंयचे PDA कडेन उरना, ते गव्हर्मेंटाक वयता. गव्हर्मेंट म्हळ्यार TCP जालो, TCP बोर्ड बसलो. सादारण 28/11 ती TCP कडेन गेल्ली 2023. आणि सॉरी 28 जानेवारी 2024. आनीक तेणी तेजेर मिटिंगय घेतलेली. एक तेणी कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्ली. तेजी वर्टिका डागूर म्हणून ती CTP, ती चीफ टावन प्लॅनर, लँड यूज म्हणून कितें तरी आशिल्ली तेन्ना, आतां कितें आसा खबर ना. ती थंय चॅरमॅन आशिल्ली आनी तिणें एक निवाडो दिल्लो. म्हळ्यार तेंचें एक रिजोल्युशन जाल्लें सादारण 12 जानेवारी 2024 की ती कितें म्हणटा, 2007 हो MTech प्रोजेक्ट म्हणून येयल्लो. लोक कोर्टान गेल्ले. MTech ग्राउंड +2 आशिल्लो, सेटलमेंट 2 आशिल्लो. सेटलमेंट 2 म्हळ्यार S2 झोन आशिल्लो. आतां तो C1 झोन जाला. तेन्ना 2009 कोर्टान वचून लोकांन आनी पंचायती कोर्टान गेल्ली, तो प्रोजेक्ट बंद उडयल्लो MTech. तेजे नंतर ते 4 जाण डिलिंग हँड जाला आनी चवथो हो कोण परमेश कन्स्ट्रक्शन जो भुतानी. हय, जाल्यार तेन्ना ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन इश्यू जाल्लें म्हणून तेजेर कोर्टान गेल्ले. आनी फ्रॉम 2007 टील डेट दे हॅव नेवर रिन्यूड. दे हॅव टू रिन्यू इट एवरी 3 years. 3 वर्सां तांकां हें आसता. 3 वर्सां नंतर तेणी केन्ना रिन्यू करूं ना. तेणी हेच विकलो जागो. आज जे चल्ला पळय तितकें थंयसर इल्लीगल चल्ला. तेच सांगता. A to Z पॉयंट जो आसा पळय सगळें इल्लीगल. ही वर्टिका डागूर आनी जो पळय TCP बोर्ड आसा तो तेंचे मिनिट्साचेर कितें बरयता, सिन्स दे हॅड इश्यूड देम द कन्स्ट्रक्शन लायसन दॅट टायम, सो वी हॅव टू अलाव देम टू कन्स्ट्रक्ट द बिल्डींग. आतां पळय ते ग्रांट कित्या लागून करता, 2007 जे तेणी रिन्यू केन्नाच करूं ना ते परत 3 वर्सांनी करपा आशिल्लें. आतां ताका कितले वर्स जालीं, जवळ जवळ 7 आनीक आतां आमी 24 आसा. 24 ती सांगता की बाबा तेन्ना ग्रांट केल्लें म्हणून आतां ते ताका परमिशन तोच झोन आशिल्लो, रिन्यूवल ना ताका काय ना काय. आतां मदीं ताका 2016 प्रायवेट फॉरेस्ट जालें. आमचे आरावज्यो कमिटी बसली. सरकारान सांगलें सावथ गोवान नॉर्थ गोवान जितले पळय उरल्यात त्यो फॉरेस्ट डिमार्केशन करा. आनी हीच पळय 257/1 सर्वे आसा ती प्रायवेट फॉरेस्ट जाली. प्रायवेट फॉरेस्ट म्हळ्यार कितें, तुका कॅनोपी जी पळय आसा ती स्टडी करता. कॅनोपी म्हळ्यार सावळी, जमनीर जशी सावळी पडना तशें जाल्यार तो प्रायवेट फॉरेस्ट जाता. म्हळ्यार झाडां सारकी एकदम जवळ आसता. सो त्या प्रमाणे आरावज्यो कमिटीन हें केल्लें, कितें केल्लें, प्रायवेट रिपोर्ट दिल्लो प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून आनी नोटिफाय जाल्लें. आतां ते 2023 डिनोटिफाय जालां आनी तें C1 झोन केलां. आनी ही पळय वर्टिका डागूर थंय बसल्या ती पयलीं वास्को आशिल्ली, मेंबर सेक्रेटरी म्हणून. तिका ते वास्कोची सगळें खबर आसा. सो ती सांगता की बाबा ना थंय तेन्ना 2007 दिल्लें जे आतां वॅलिडच ना, ताका लागून आमी आतां दिवया. तो प्रोजेक्ट आशिल्लो S2 आनी हो आसा C1. एक म्हाका सांगात, आतां पळयात CM तुमचें आयकना, वचून आयले तांच्या कडेन, तांच्यांनी सांगलें कितें म्हणून आमी तें करता म्हणून, पूण तांच्यांनी तें करूंक हाचो अर्थ कितें तर ते कानार घेयना. एक गोश्ट जाली. दुसरी गजाल, डायरेक्टरेट ऑफ पंचायती कडेन तुमी गेला, आतां कंप्लेंट दिला, तांच्यांनी अजून पर्यंत कांय ताजेर एक्शन ना. आतां ताज्या फुडलो हें वयता पळय, तुमचो थंय लोकल MLA आसा, तो मिनिस्टर आसा, तो पंचायत मिनिस्टर आसा, तो तुमचें आयकना. तो पळय हांगा मातशी चुका मुगो, हें कुठ्ठाळे कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटा, हांव तुका क्लियर करता. आनी कुठ्ठाळे कॉन्स्टिट्युन्सी जी पळय आसा सांकवाळेन पडटा ती हो प्रोजेक्ट तांकां लागना, हो तांकां लागना. तांकां लागना जाल्यार ओके आसा. तो पालक मंत्री, आमचो MLA पालक मंत्री, तो पालक मंत्री जालो, तालुक्याचो पालक मंत्री जालो. आनीक हो पळय आसा तो एंटनी वाज, तो अपक्ष आमदार आसा पूण सरकारा बरोबर आसा. आतां तेजो कितलें चलता म्हाका खबर ना हेजे फुड्यान. हो पळय पालक मंत्री आसा, तो आतां तूं म्हणटा CM ना, डेफिनेटली तो पालक मंत्री असल्या कारणान ताची पावर चड आसता. तो कसो पावरच तो पावरच घेवन येयला. खंय दुसरे पार्टींतल्यान तो पावराचेच घेवन येयला चावी. कितें तेजें ते सुप्रीम कोर्टा पर्यंत पावला आनी त्या पावराचेर तो कोणाक घुस्पयता, तेजी फायल तयार करता. म्हणटकीर कितें जाता, एकदां तूं घुस्पलो म्हणटकीर तूं आनी मागीर भायर सरपाक मेळना. तशें तेणें कोणाक घुस्पयला म्हणून हांव सांगूंक शकना. कित्याक
म्हणून एकदा तो भितर चल्लो म्हणून मागीर आनी एक्ट कशें जातलें, तुवें हात धुयले मागीर आनी एक्ट जायना न्हू. आमी सदांच फायलच ओपन जाली. आमी सामान्य मनीस आहा पळय तो कितें म्हणटा की आमकां कायदो लागता, आमी कायद्यान वचोंक सोदता, आमकां न्याय जाय अशें कितें तरी जाय, जो आमकां हें कितें तरी इल्लिगेलिटीज आहा पळय ते बंद करतलो जाल्यार. आज हांगासर सगळे कायद्या संदर्भांतली जी यंत्रणा आसा, ऑथॉरिटीज आसा पळय ते सगळे हात झटकतात. म्हाका एक सांगात, ह्या हितून हे जे सगळे लोक हात झटकूंक लागले पळय, पयशांचो वेव्हार कितें आहा हितून? पळय हात झटकप म्हणल्यार कितें, जेन्ना तूं तुजे हात क्लीन आसा तेन्ना तूं हात सारके धरपाक शकता. ते झटकचेच पडटा अशें कितें भायर पडटा झटकचेच नाल्यार कितें जाता, अरे हें सगळें जालां मरे तुमचें ते तितून पळय. आतां आमी उलयतात आमचे कडेन प्रूफ ना, पूण लोकांक पळय कितें समजोवपा जाय ते लोक समजले न्हू. आमी वर्स जालें बाबा हो प्रोजेक्ट इलिगल म्हणटात, प्रोजेक्टा कडेन कांयच ना म्हणून तो स्वता प्रोपोनंट सांगता भुतानी की आपल्या कडेन कांयच ना, आपूण आतां घेतलो एनवायरमेंट क्लियरन्स. अरे 3.5 मिटर रस्त्याचेर जाका 10 मिटर जाय 3.5 मिटर आतां सामान हाडटात ते रिवर्स गाडी येता. अरे ताका काल दे सल म्हणून एक आसता, ताका 12 बाय 12 मिटरांची गाडी घुंवडोवपाक जाय पडटा. आतां ताका फायर जो पळय आसा तो कसो एनओसी दितलो, कित्याक दितलो? ह्या 3.5 मिटर फायराक कितें जाय, जर तर फाल्यां थंय एमर्जन्सी फायर ब्रिगेड हाडपा जाय जाल्यार ताका ते काल दे साल जाय, गाडी घुंवडोवपाक जाय. पण तो रस्तोच ना म्हणल्यार फायर कसो दितलो? तुमकां दिसता की फायराक धाडस जातलें तांचें परमिशन हें तेंचेर कारवाई करपाचें? आतां दिसता तुमकां? पळय फायरान अजून हातूंतले एकूय यंत्रणा तांचेर कारवाई करिना, मागीर फायर करतले का? ह्या यंत्रणांनी तांकां परमिशनूय दिवना न्हू कारवाई करपाक. सोड आतां पळय PWD वॉटर दिवपाक शकना, कित्याक देर इज नो प्रोविजन. उदक दिवपाक शकना. अरे थंय 10,000 फ्लॅट आमचे सांकवाळ्यान आनी वयर पडलेले आसा दोंगराचेर, टाटा, पुर्वांकरा, MVR. आतां पुर्वांकरा कडेन 2,500 फ्लॅट आसा, टाटा कडेन 1250 आसा, MVR कडेन 1250 फ्लॅट आसा, उमिया कडेन 1000 फ्लॅट. अशें करून 10,000 लोकांक फ्लॅटांक थंय उदक ना. आतां तेंचे कडेन प्रोविजन ना, भुतानी कसो दितलो तो? नाच न्हू. आनी पयलीं पळय हांगा कंडिशन आसा MPDचें, प्रायर टू एनी परमिशन कंस्ट्रक्शन लायसन्स पंचायतीक तेणी सांगलां यू टेक दीस परमिशन, कॉम्प्लाय विथ दीस परमिशन एंड देन इश्यू. पण ते परमिशनच ना PWDचें, परमिशन ना फायराचें, जाल्यार ताका आनी परत कोंटूर लागता. ताका कोंटूर म्हळ्यार कितें, स्लोप लागता. त्या स्लोपाचेर तूं बिल्डींग बांदपा नाल्यार वायनाड जातलें, बिल्डींग बांदपाक शकना. परत CTP जो पळय चीफ टावन प्लॅनर आसा तेजे कडल्यान परमिशन लागता दोंगर कापपा खातीर अंडर सेक्शन 17A ऑफ TCP. आतां जो मनीस गांवांत रावता, जो गांवचो नागरीक आसा, जो वोटर आसा, तो जर एक भिंत पडली ताजी जाल्यार ताका सगळ्या प्रकारचो प्रोसिजर पंचायती कडेन करचो पडटा, आनी तो जर करिना जाल्यार ताका नोटीस धाडली वयता, हय तेजें काम बंद उडयलें वयता. जितलेय पळय आमी भुतानाच्या विरोधान काम करता हो सपोर्टान कित्याक एका 1 वर मुतोंक जालें त्या दिसा म्हणल्यार भायर गेलो. आतां लोकांक कळ्ळें तेजेच वाड्या वयले तेजेच फॅमिलीचे लोक जर पळय आसा तांकां नोटीस धाडटा इलिगल म्हणून. पूण हे भुतानी आतां थंय बोरवेल मारता तेजेर एक्शन घेयना. हे भुतानीन थंय कंपावंड बांदलां इलिगल तेजेर एक्शन घेयना. थंय भुतानीन रूम बांदल्यात आनी बाउन्सर दवरल्यात थंय तो तेजेर एक्शन घेयना. त्या घराक ते पळय रूम बांदल्यात तांकां थंय लायट ना, उदक ना, ताका हावज नंबर ना, पूण तरी पूण ते थंय रावतात. कितें कंपावंड वाला कंस्ट्रक्शन लायसन ना तरी पूण ते कंपावंड बांदला. आनी हो डेरेक वालीस पळय आसा म्हणल्यार पंचायत सद्या कितें ती आमची सरपंच आहा ती कुशीन पडल्या आनी हे साडी न्हेसल्याक आनी एक्टींग करतात थंय कितें. आनी हे आतां आमी जितले पळय भुतानीचे पळय कोण विरोधक आहा तांकां नोटीस धाडटा, तेंचेर पुलीस कंप्लेंट करता तांकां आनी पुलीस फॉल्स कंप्लेंट घेता आनी FIR रेजिस्टर करता. ना हालीं एक पायंडा तो पडलेलो आसा. आमी अनेक प्रकरणां गोंयांतलीं पळयलीं, अनेक कितकीशीच प्रकरणां आसलीं ते खंयच्या आसूं इल्लिगेलिटी ज्या ज्या जाग्यार जाता थंय आमी पळयलें जाल्यार पुलिसांची भुमिका थंयसर कांयच नासता. आनी पुलिसांचेर अशा प्रकारचे आरोप जावंक लागल्यात की जे लोक कोणाचेर कंप्लेंट करपाक वयता पळय, जो न्याय मागपाक वयता पळय ताजेर परती कंप्लेंट फायल जाता आनी ताका इन्क्वायरी करता. अशा प्रकारचें सिच्युएशन सद्या गोंयांत आसा. एक गजाल आसा, आतां म्हाका एक सांगात, आतां पळय ताज्या कडेन भुतानी कडेन खंयच्याच प्रकारचें परमिशन ना, कांय ना, कांय ना, कांय ना, कितेंच ना. तेजें चल्लां पळय तें इल्लिगल चल्लां, टोटल इल्लिगल. म्हाका एक सांगात, गव्हर्मेंटाची इल्लिगेलिटी घ्या मान्यता आसा असो तेजो अर्थ जाता काय म्हणटा? आतां पळय अशे लोकांचो विचार जातलो न्हू मागीर, म्हाका तेंच सांगपा जाय. विचार जातलो की ऑलरेडी जालोय म्हणपाक शकता. कित्याक एक्शन आतां प्रत्येक गोश्टीक जर सामान्य लोक सामान्य मनीस कोर्टान वचून न्याय घेतलो मागीर आमकां ऑथॉरिटी कित्याक जाय? म्हाका ज्यो आमी ब्लेटंट इलिगलिटीज जाता त्यो जर पळयत
आनी आमी त्यो सरकाराचे दरबारान मांडीत आनी तेजेर एक्शन जायना मागीर लोकांचो विचार कितें जातलो तेंच जातलो न्हू. म्हणटकीर हेजो अर्थ कितें लोक समजतले बाबा हे सगळें इनवॉल्व आसा हितून. आतां येदो व्हडलो प्रोजेक्ट तो कित्याक जाय आमकां आनी तो बीन स्लोपाचेर थंयची आमी सांकवाळकारांचेच सोड आमी एक 4,000 लोक आसा. अरे त्या दोंगरार 35,000 स्क्वेअर मिटरांनी थंय माकड कितले आसा, जनावरां कितले आसा, मोर कितले आसा, थंय जीव जंतू कितले आसा आनी ते इतले वर्स थंय रावता आसतले. आं बाकीचे म्हळ्यार जनावरां आनी झाडां हें ते तेंचेर पोट भरतात तेणी खंय वचपाचें ते लाखांनी आसतले न्हू थंय चराचर आसतलो सोरोप आसतले हेंचेर विचार करप ना आमी. अरे ते फ्लॅटू आमचो काबार जाला 10,000 फ्लॅट येयले आनीक येतले आतां. त्या जुवारीचो विशय आसा. जुवारींक जो पळय 1 पैशान जागो दिल्लो 50 लाख स्क्वेअर मिटर तो सांकवाळचो बिगस्ट फ्रॉड इन गोवा. कितें थंय आतां 50 लाख विकपाक चालू जाल्ले आसा थंय येतलो. आतां हो स्लोप इल्लोसो उरलो तो उरोनी मरे. लोकांचें म्हणणें तेंच आसा स्लोप हे थोडीशीं जनावरां आसा तांकां रावनी मरे. आनी तो जर नेचरच आमी काबार केलो आतां बोरवेल मारतात ते ग्रावंड लेवल वॉटर गेले कितें माकड मोर सगळे थंय मँग्रुवसांनी रावता. आमचो हें आसा न्हू गोरव आसा म्हळ्यार जुवारी रिवर आसा मँग्रुव्स आसा मँग्रुवसाचेर येवन रावता आनी ते बावडे कितें करतले. तुमी लोक इतको बोवाळ मारता सरकार तुमच्या लोकांचे आयकपाक तयार ना लोकांची चिंता करपाक तयार ना. तुमकां दिसता सरकार ते मोर आनी जनावरांचो विचार करतले. तेंच पळय आतां एटलिस्ट म्हाका तें म्हणपाचें आशिल्लें तेंची तरी चुरक करप कितें आमकां सोडून दिया. हय आमी फाल्यां कितें आसा आमी खंय वचपाक पूण आमचो बॅलन्स काबार जातलो मरे. नेचर म्हळ्यार कितें पळय वायनाड कितें जाल्लें कितें बॅलन्स दवरचो पडटा. बॅलन्स आतां ते पळय तुमी जर पळयत न्हू हांव 10 वर्सां ते कशें रावता आसतले 10,000 फ्लॅटांनी फक्त टँकराचें उदक तांकां PWDचें उदक ना कशें रावता आसतले. तेणी बोरवेल मारले आसतल्यो तांकां कोण पळयतलो. बोरवेल मारून तेंचे वॉटर लेवल ग्रावंड लेवल देंवन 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 जे हें खंयचें उदक झाडांचे मुळाचें जें पळय उदक आसा तें इल्लेशें सुट्टा तें थंय वयता न्हू झरीन वयता म्हणून ती झर तयार जाता आनी हे डीप वचोन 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 त्या झाडांचें उदक सुट्टलें आनी झाडांचें मूळ फुसफुशीत जातलीं. केन्ना तरी ती झाडां पडली म्हणटकीर मातयेचो जो पळय वायनाड आसतलोच हो केन्ना जाल्यार केन्ना आसतलोच. पूण मुख्य कारण कितें लोक जे पळय चवताळ्या आतां हे आमचे वयर सगळे बसल्या न्हू आजच आयचे परिस्थितीन कचऱ्याचें मॅनेजमेंट जायना आमकां उदक सारकें मेळना आमकां लायट सारकें मेळना म्हळ्यार रस्तो सारको ना आमकां. ह्यो 4 गोश्टी इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. फाल्यां कितें जातलें. फाल्यां थंय आतां 720 फ्लॅट म्हणटात तेंचो हांव पळयतालो 860 गाडयांचो तेंचो प्रोविजन तेणी केला. 860 गाडयो समज 2 मिटरांची एक गाडी लांब आसा आनी तितूंतले 500 गाडयो आमी रस्त्यार हाडल्यो आनी रस्तो कितलो आसा 3.5 मिटर. 500 गाडी 2 मिटर इंटू 500 1 किलोमिटर जालो. 1 किलोमिटर तांकां लायनीन रावचें पडलें हें आमी चिंतलां. 1 किलोमिटर गाडी टच करून रावल्यार सुद्दां 1 किलोमिटर रावचें पडटा. कितें मागीर त्यो गाडी खंय वयतल्यो 500 जाणां समज 800तले भायर सरपा एकच टायमार भायर सरपा पडटा. कदाचित तेंचें म्हणणें आसतलें की तेजेर भुतानी विचार करता तेजेर आमी कितें आमी बाकीचें कितें आहा तेजेर विचार करया. मलय आतां एक गजाल सांगात. आतां पळय तुमी थंयसर पंच मेंबर आसात त्याच बरोबर सत्ताधारी पक्ष आसले भारतीय जनता पक्षाचे तुमी पदाधिकारी ऑफिस बेअर आसले. म्हाका दिसता सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसले तुमी. हां आतां म्हाका एक सांगात तुमी ते सरकार पक्षान आसले तुमचें आयकूंक ना तांच्यांनी. पळय कशें आसता म्हाका तशें दिसलेलें की आयकतलें म्हणून पूण आतां वर्स जालें न्हू. फाल्यां आमी 11 मार्चाक जेन्ना हॉनरेबल हायकोर्टाचें कितें तरी येतलें म्हळ्यार एक्चुली आज पंचायतीन येयल्यार वर्स जालें. आमी केक कापपाचें म्हणून एक प्रोग्राम करपाचो आसा कित्याक आयकना अशें म्हणून बर्थडे असो भुतानीचो त्रासान घातला तेजो बर्थडे. आतां वर्सभर जर कोणूच आमचें आयकना आतां हांव इतले वर्सां पक्षाचें कामय काम करतालो सामान्य कार्यकर्तो तें पद दिलें म्हणून म्हाका काम करपाचेंच आशिल्लें. आज हांव ना पूण हांव मेंबर आसा. कितें जर तर हांव रॉंग आशिल्लो त्या वेळार जाल्यार म्हाका पक्षान काडपाक जाय आशिल्लो. हांव चुकोना हांव गांवा खातीर आसा कित्याक हांव तेन्नाचो अध्यक्ष जो पळय आशिल्लो सदानंद तानावडे ताणें म्हाका आपोवन व्हेल्लो आनी ती फायल सगळी मागोवन घेतलेली सप्टेंबरान सादारण सप्टेंबर 21 तारखेर. आनीक जवळ जवळ 2 वरां आमची चर्चा जाल्ली आनी ती फायल ताणें सगळी स्टडी केल्ली आनी तो म्हणटालो तूं लोकां बरोबर आसा गांवचे बरोबर आसा बरें आसा की तूं गांवचे बरोबरच राव आमकां प्रोजेक्ट नाका
कितें नाका म्हणून सांगलें ताणें म्हाका. आनी हे ताणें आपल्या मनान सांगलेलें. मागीर कितें जालें तें हांव सांगूंक शकना, पूण म्हाकाय दिसतालें की बाबा आमचो पक्ष खंय तरी हें करपाक दिवची ना. कित्याक तुमी बांदाक मरे प्लेटोचेर बांदाक वचोन स्लोपाचेर कित्याक. म्हणजे तुमचो पक्ष गांवा बरोबर रावतलो कारण त्या गांवांतली मतां तुमकां मेळटा. म्हाका राव म्हणलेलो म्हणून हांव रावलो गांवा बरोबर. आनी आतां पर्यंत आसा हांव गांवा बरोबर, आतां पर्यंत आसा. कित्याक गांव आसा म्हणून आमी आसा न्हू, गांव आसा म्हणून पक्षय आसा कित्याक. आनी गांवचे लोक आसा म्हणूनच फाल्यां पक्ष चलतलो. आनी अशें जर प्रत्येकाक दिसपाक लागलें, हांवें आतां ओपनली येवन रिवोल्ट दाखयलो बाबा म्हाज्या गांवाचेर अशें जालां. प्रत्येकाक दिसता आतां म्हाजे कडेन जे पळय उलयता तूं करता तें बरें करता म्हणटा, पूण आमी ओपनली येवपाक शकना कित्याक प्रत्येकाची डिफिकल्टी आसता. आज आमचो सरकार आसा, सेंटरांनी आसा आनीक स्टेटींनी आसा. आतां सरकार आसतरी प्रत्येक मनशाक एक आस आसता, म्हाजो भुरगो खंय तरी कामाक लागचो, म्हाजें खंयचें तरी काम जावचें आनी तेजे बरोबर हांव रावल्यार तें काम जातलें. आनी तेजे बरोबर हांवें समज रिवोल्ट केलो रावन जाल्यार म्हाजें काम जावचें ना. सो हितून म्हाजे सारके आनी कितलेशे आसा ते रिवोल्ट करपाक शकना, पूण टायम येता तेन्ना रिवोल्ट जातलो अशें दिसता म्हाका. कित्याक हें प्रत्येक कडेन जाल्लें आसा. आनी हे पंचायत मिनिस्टर पळय आसा मोविन गुदिनो, हे प्रत्येक पंचायतीन जें पळय कितें चलयलां तें सारकें रॉंग चलयलें आसा. आनी आमची सांकवाळे पंचायतीत तर तूं म्हणटालो पळय की तो म्हणून, पण तेजोच कंट्रोल आसा. कसलोय कार्यक्रम जालो पंचायतीचो जाल्यार हातोन वजाक आपयना, हातोन वाज आसना. बुवा पंचायत मिनिस्टर लोकल MLA ना, लोकल MLA ताका बायपास आसता. आतां एक म्हाका सांगात, हें सगळें तुमचें येदें व्हडलें आंदोलन चालू आसा, तुमी न्यायालयीन लढाय मारतात, सगळ्या ऑथॉरिटी कडेन वयतात. आतां भुतानी प्रोजेक्टाचें भवितव्य नेमकें कितें? हो प्रोजेक्ट थंय जातलो की ना? आतां तें आमी कोर्टाचेर सोडलेलें आसा. आनी कितें करपाक शकता? तुमची लढपाची ताकद सोंपली काय आसा? पळय जेन्ना तें कोर्टा कडेन आसा, आमी लास्ट दिवाळी पर्यंत थंय उपोशण सुद्दां केलें. आमच्या प्रेमानंदा मागीर चेन उपोशण हांगा स्ट्रायक जालो. आनीक मागीर आमकां कोर्टान गेले म्हणटा अशें दिसलें आमकां कोर्ट न्याय आतां दितलो अशें म्हणून. पूण आतां फुडें लढाई आसतली, लढाई खंय वचना. आनी चड लोक आतां एकठांय जातले. बाबा अशें जर जायत जाल्यार हे सगळो दोंगर उरलो तो काबार जातलो. ह्या भंयान लोक एकठांय जातले. पण आतां फुडले पळय लोकांचें कशें आसा, सायलंट किलर म्हणून आसता. सायलंट किलर जर तर सरकार आयकना जाल्यार खंय तरी आमकां तेजो मालय वयतलें. आनी तें आतां येता इलेक्शनाक कळोन आमकां लोकसभेक दाखयलां. सावथ गोवान कितें जालें तें लोकसभेन दाखयलां. आतां हें येवपा आसा कितें ZP तेन्ना मागीर कळटलें बाबा लोक कसो हें जाता. तें जावचे पयलीं अशें जावपा जायना अशें म्हाका दिसता. कितें पक्ष जर चलतलो जाल्यार लोकांक घेवनूच चलोवपाक जाय. त्या लोकांक बरोबर घेवन विश्वासान घेवन फुडें वयचें पडटलें. पूण म्हाका एक सांगात, तुमकां दिसता की तुमी न्यायालयीन लढाई तुमी जिखतले आनी हो प्रोजेक्टाक खंय तरी आळो बसतलो अशें तुमकां दिसता? आतां म्हाका कित्याक लागून खात्री आसा की आतां GBA गोवा बचाव अभियान तेणी पयर तांकां सादारण जानेवारीक नोटीस धाडले कोणाक TCPक की बाबा तुमचे कडेन तुमी जो पळय कितें हो प्रोजेक्ट पास केला आनी एका PDAक तुमी अप्रुवल दिवपाक लायला टॅक्निकल क्लियरन्स, तेजेर बेगिनाचे बेगीन तें रिवोल्ट करा म्हणून रिवोक करा तें धाडलां. GBA मदीं पडलें. GBA मदीं पडला. आनी GBAन तांकां सांगलां सगळें दिलां बाबा हें तुमचे कडेन हें सगळें ना, बेगीन रिवोक करा म्हणटा. त्या उद्देशान तेणी रोखडेंच इमिजिएट 2 दिसां भितर TCPन PDAक नोटीस हें धाडलां, मेमोरंडम धाडलां आनी यू टेक एक्शन विदीन 15 days म्हणून तांकां जालां. 15 days फाल्यां नाल्यार परत जातलें. आनी पळोवया आतां तें कसलें एक्शन. PDAन कोणाक धाडलां लेटर? PDAन न्हू, TCPन PDAक डायरेक्शन दिलां तुमी एक्शन घेयात आनी एक्शन रिपोर्ट आपल्याक सबमीट करात. GBAन हें कंप्लेंट दिल्लें आसा आनी हेजें कितें बरें वायट तें तुमी पळया म्हणून. पूण एक्चुली तें अशें नाशिल्लें. हें कशें इस्की टोपी उस्के सर चल्लेलें आसा सद्द्या. कशें आसता पळय प्रोसिजर, PDA कडेन फायल येयली सादारण 28 डिसेंबर आनी 28 डिसेंबरा PDA कडेन फायल येतरी ती सादारण तेणी 12 जानेवारी म्हणल्यार ती 25 हजारांची वयर आशिल्ली न्हू. ती तुमी तुमचे कडेन धाडली कोणा कडेन? TCP कडेन. TCP कडेन धाडटरी पळय कशी टोपी घालता हे. TCP कडेन कित्याक धाडली? ती मोर दॅन 25,000 आशिल्ली. सरकारा कडेन धाडली आनी तेणी ऑब्जर्वेशन आनी कंडिशन्स घातली. 36 ऑब्जर्वेशन आशिल्ली, कंडिशन आशिल्ली बाबा दीज आर द फॅक्ट्स, हे तेंचे कडेन ना तेन्ना लेट देम कॉम्प्लाय दीस म्हणून. कोणा धाडलें? TCP. पूण TCPन तें ओवररूल केलें आनी तांकां सांगलें टू यू ग्रांट देम द लायसन्स, इश्यू देम द टॅक्निकल क्लियरन्स. कोणा सांगलें? PDA सांगता. PDA हय.
आनी आतां 1 वर्सा नंतर GBN तांकां लेटर धाडलें म्हणून ETCP सांगता परत ताका एक्शन घे म्हणून. कोणाक PDA तुम्ही सांगता ताका तुम्ही परमिशन दिया म्हणून, आणि दुसरे वटेन तुम्ही आता सांगता की ताचेर एक्शन घेयात. एक्शन घ्या. पूण एक म्हाका सांगात, ऑलरेडी तुमचे कडेन पेंडींग आसा मरे तें शोकॉज नोटीस. तुम्ही शोकॉज नोटीस कितें काडलेलें? यू कॉम्प्लाय विथ ऑल दीस डॉक्युमेंट्स. तुमचे कडेन जर ना जाल्यार वाय युअर लायसन्स शूड नॉट बी रिवोक, वाय युअर टेक्निकल क्लियरन्स नॉट बी रिवोक. तुमी केन्ना धाडलेलें? सप्टेंबरान. आनी 5 म्हयने जाले तुमी वगी बसल्यात. आनी GBN तुमकां लेटर धाडला. आतां तुमी तांकां सांगता टेक एक्शन म्हणून. म्हळ्यार परतो न्याय जालो ना. म्हणून हांव तें म्हणटालो पळय भुतां परते पांयाची. म्हळ्यार आतां तुमी तांकां सांगता लायसन दिया म्हणून, आनी तुमी आतां परत सांगता म्हळ्यार हे सगळें परते. कित्याक पंचायतीनी आतां पळय कितें केलां, टॅक्निकल क्लियरन्स कोणे दिल्लें पंचायतीक 2 तारखेर फेब्रुवारीचे MPDN दिल्लें, आनी त्या बेजाचेर इलिगली त्याच दिसा लायसन दिलां पंचायतीन. आनी पंचायतीन शोकॉज नोटीस धाडला. पंचायतीक 9 ऑक्टोबराक रिप्लाय दिल्या भुतानीन, आनी पंचायत TCPक धाडटा, PDAक न्हू TCPक धाडटा यू टेक एक्शन म्हणून. एकूणच हो भुतानीचो विशय जर पळयलो न्ही जाल्यार प्रचंड मोठो गोंधळ आसा भितून. आणि तुम्ही म्हणटा त्या प्रमाणे हाची टोपी त्याच्या तकलेर आनी तेची टोपी हेज्या तकलेर घालपाची आहा पळय, म्हाजी जबाबदारी तेणी घेवपाची. आनी जेन्ना अशे प्रकार जाता पळय तेन्ना नेमको एकूच भितूनसून निश्कर्श येता की हें टोटल आसा तें गौड बंगाल हांगासर खरें कांय ना. पूण आतां लास्ट एक म्हाका सांगात, भुतानीचो विरोध जो आसा पळय आनी भुतानीचो प्रोजेक्ट जावंक जायना म्हणून तुमचें आंदोलन जें चालू आसा पळय, हो प्रोजेक्ट म्हणजे बंद जायसर तुमी चलयतले की ना? पळय कशें आसा, हे PIL फायल केलें 5 जाणांनी, गांवचे लोक 5 जाणांनी गेला. लोक अजुनूय जागृतच आसा न्हू. लोक फाल्यां कितें डिसिजन जाता तेन्ना आमकां तो थंय प्रोजेक्ट स्लोपाचेर नाका म्हळ्यार नाका कित्याक तेंचे कडेन परमिशनच ना मरे कसलीच. आतां परमिशन काडटा, आतां तुमी थंय सॉयल टेस्टिंग करता, आतां तुमी बोरवेल मारपाक तुमी परमिशन कशें दिता तर? आतां पयर खंय तरी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर WRD सुभाष शिरोडकरान खंय तरी 70 आनी 2 बोरवेलां हाडल्या. आमचे सांकवाळांनी हांव म्हणटा, सांकवाळान 100 बोरवेल मेळटल्यो पळय. चल प्रोजेक्टान सगळ्या, आनी ते कशें ते उदक एक्स्ट्रॅक्ट करता इलिगली ते पळय. आनी तुमचे कडेन बाबा कितले एप्लिकेशन येयल्या, तुमी कितले परमिशन दिलें तें चॅक करा. आतां चल भुतानीचेर, फाल्यां भुतानीचेर चल. तुमकां जर थंय आतां 10 बोरवेल ते चालू आसा त्यो मेळना, हांव मागता ते दिता. आंदोलनच बंद करता, तुमी चला आतां. म्हणजे अशा प्रकारचे इल्लिगल बोरवेल हे ते सगळ्यो गोष्टी थंय चल्लेल्यो आसा. आज अशें जालां की भुतानीच्या बाबतीन गोंयान खूब व्हडलो म्हणजे लोकां मदीं एक हें आसा की भुतानी प्रोजेक्ट आसा पळय तो इल्लिगली चल्लेलो आसा. हें गोंयभर सगळ्या लोकांक खबर आसा. तुमचें आंदोलन थंय आसा, लोक तुमच्या बरोबर आसा. आनी तुमी जें म्हणटा पळय की भुतानीचो प्रोजेक्ट बंद जावंक जाय, लोकांकूय दिसता की हो प्रोजेक्ट बंद जावंक जाय. आनी इल्लिगल प्रोजेक्ट आसा पळय जे गोंयकारांक नाका पळय ते प्रोजेक्ट गोंयांत येवंक जायना. तुळशीदास बाब, तुमी आमच्या स्टुडियोन आयज आयले. भुतानी संदर्भातल्यो लिगल इल्लिगल सगळ्यो गोष्टी तुमी सांगल्यो. सरकाराची बाजू कितें, भुमिका कितें आहा ती सांगली. संशयाक जागा खंय आसा तो सगळें सांगलें. तुमी हें सगळें इन्फॉर्मेशन बऱ्या पद्दतीन दिलें आनी तें लोकांक बऱ्या पद्दतीन कळटलें अशें आमी म्हणया आनी हांगासर थारया. नमस्कार. देव बरें करूं.